सगल्यांक तुमकां माये मोगाचो येवकार. इश्टानो, आमच्या गोंयच्या 2 प्रांतीक लौकीक सेवा केंद्रान सप्टेंबराचे 26 हो लौकिकाचे आपोवण्यांचो दीस समोर उमलो आनी ह्या दिसाक सगळ्या आमच्या लौकीक भाव भयणां खातीर आमी देवाक वाखाणलो. ही आमची लौकीक भाव भयणां आपल्या वावरा वरवीं जेजूचें त्रियेक कार्य जियेतात आनी पाळटात. एकेरीत भाशेन आपल्या कुटुंबांत वडील कशी समुदायांत फुडारीपण घेवन पवित्र सभेन सगळो आपलो आदार दिवन आनी तेच परी संवसारांत वेगवेगळ्या मळार फुडारीपण घेवन ती जेजूक साक्षी दितात. ह्या आमच्या लौकीक भाव भयणांचें वर्तेपण आमी समजून तांकां आमी केरीतपणी शाबासकी दितात. आयच्या दिसाक शिक्षणीक मळार वावुरतेलीं आमचीं भाव भयणां आमचे मदें हांगा आसात आपलो अणभव वांटूंक आनी आपलो संदेश दिवंक. तर ही ल्हानशी कार्यावळ आतां हांव चलयतली. हांव सिस्टर एनी आनी म्हजे सांगाता आसात आमची शिक्षणीक मळार वावुरतेलीं भाव भयणां. तुमची वळख करून दिवशात. हांव मोरेना मिरांडा, हेड मिस्ट्रेस ऑफ गव्हर्मेंट हायस्कूल मोरपिल्ला, केपें. हांव तादियो डायस, शिक्षक, पर्पचल साकर कॉन्व्हेंट हायस्कूल नावेली. हांव एडना वेगस, आखीचे फिरगोसकार, कुटुंबान तशें कोचेरीन वावुरपी. हांव गॉडी शांतम, पर्पचल साकर कॉन्व्हेंट हायस्कूलांत शिकता. तर मोरेना, तूं तुजे शाळेंत एक हेडमिस्ट्रेस कशी वावुरतना तुज्या कुटुंबान वडील कशी जियेतना तूं धर्म कसो पाळटाय आनी तूं तुजें लौकीक आपोवणें कशें जियेताय तें आमकां सांगशी. हांव एक हेडमिस्ट्रेस कशी खेड्या गांवांत मोरपिला गांवांत वावुरता. आमचीं इस्कॉलाचीं भुरगीं सगलीं गरीब घराण्यांतलीं. जेन्ना ही पॅन्डमीक सुरू जाली आमच्या टिचऱ्यांनी सगळीं एक फामील कशी ह्या भुरग्यांची भरपूर सेवा केली. म्हजीं भुरगीं म्हजे तायन देवाचें आसनें पळयतात. तीं हे म्हजे गूण आपल्या जिवितांत अणभवतात. खेरीत भाशेन दुसऱ्यांक आदार दिवंक, एकामेकाच्या मोगान चलूंक, दुसऱ्यांचे गरजेक पावूंक, सदांच दुसऱ्यांचो हुस्को तांकां आसूंक ती म्हजे ताय शिकतात. देव भिरांतीन चलूंक, एक बरें उतर दुसऱ्यांक दिवंक, सगलीं एकठांयन सांगातान हे महामारीक सांगात करून जैत व्हरूंक. खुशालकाय भोगता की हें हांवें एक आव्हान कशें मानून घेतलें आनी जैत व्हेलें. म्हाका दिसता आमी सगल्यांनी हें देवाचें काम सदांच खुशालकायेन भिरांत नासतना जशें हांव करतां, कित्याक हांव सत मानतां की देवाची सावळी म्हजे फाटल्यान सदांच आसा आनी सगल्यांनी अशेंच देवाचें काम बरे भाशेन करूंक जाय. तादेव तूं सांगशी. म्हाका धर्म म्हणल्यार पेल्याचो मोग, पेल्याची सेवा. जो कोण पेल्याचे सेवेक पावता ताचे सवें हांव आसा अशें आमचो जेजू म्हणटा. पेलो म्हणल्यार कोण? म्हाका पेलो म्हणल्यार म्हजी घरकान्न, म्हजी भुरगीं, म्हजी वडील, म्हजी शेजारी, म्हजे सोयरे दायरे ही आमची पेली जावन आसा. जेन्ना हांव पेल्याचो मोग करता म्हटल्यार हांवें पयलो म्हज्या घरच्यांचो, म्हज्या शेजाऱ्यांचो मोग करचो.
म्हजे दोळे तर निवळ असल्यार दुसऱ्यांची दोळ्यांतली किस्कुटां काडूंक म्हाका सोंपें जातलें. तेन्ना म्हाका दिसता हांवें म्हज्या घरच्यांचो, म्हज्या वडिलांचो, म्हज्या जाणट्यांचो वो जाणटी आसात वो म्हातारी आसात तांचे सेवेक पयलीं पावचीं जाल्यार हांव म्हज्या शेजाऱ्यांचो आनी हेरां भावंडांचो मोग करूंक पावतलों. आनी अशेंच मोगान आमी जिवंक फावो. तेन्ना देवाची कृपा आमचेर देंवतली आनी खरेंच देव आमकां भरपूर बेसांवांनी आनी देण्यांनी भरतलो. हांव बापय जावन उलयलों. आतां हांव एक शिक्षक. म्हजे शाळेंत म्हज्या हाताखाल जायतीं भुरगीं आसतात आनी हे भुरगीं जायते देण्यांनी भरलेलीं आसात. खरें म्हणल्यार पांचूय बोटां सारकें आसना. देवान जोण एकल्या भुरग्याक तरेक तरेक गूण दिवन तांकां भरल्यात आनी एक गूण आमी कशे तांचे आपणावचे वो तांचे उजार करून घेवचे हें आमचें सवें आसा. आमी तांकां वेगळोचारान लेखूंक जायना. आमी एका आनी जेन्ना आमी शिक्षण आमी तांकां शिकयता तेन्ना तांचे भुरग्यांचे जे तांचे गोजेक वो तांकां शिक्षण कशें तरेन फावो जावचें हे तरेन तांच्या लेवलाक आमी पावचें. तेन्नाच ह्या भुरग्यांक हो भुरग्यांची जी कला आसा ती आमी भितरल्यान तान भायर काडूंक शकतले आनी तेन्नाच आमी म्हाका दिसता ह्या भुरग्यांची वाड बरी जातली, बरें शिक्षण ताका मेळटलें. आनी हें मेळोवपाक आमकां आमचे शिक्षक हांवूच न्हय आमी सगळे संवसारांतले टिचर्स हे तरेन वावुरले जाल्यार म्हाका दिसता भरपूर बरेंपण जातलें. हे विशीं तूं कितें म्हणटा एडना? म्हज्या गराब्या वर्शी हांव उलयत जाल्यार एक आवय कशी आनी एक घरकान्न कशी देवाची तत्वां पाळून देवाची भिरांत शिकोवन आनी म्हज्या जिविताच्या चालींतल्यान म्हजो गराबो देवाचे आसने भोगूंक पावंक अशें म्हजें आवडे. कचेरीन काम करतना भ्रश्टाचार फोटिंगपणां सगळीं पळय उप्रासतात तांकां फाट करून एक स्वतान जिवीत जिवंक आनी जेजूचें उतर शिपडावंक हें म्हजें प्रयत्न. आनी इगर्जेन काम करतना देवाचो वावर फुडें व्हरोंक सदां म्हजो तेंको. तूं एक शिकपी भुरगो कसो गॉड्रीच, तुजो जबाब कितें? बावतिजमा वरवीं हांव जेजूचो पाटलावदार जाल्लो. घोराब्यांत, समाजांत आनी तशेंच पवित्र सोबेंत हांव उजवाडाचो भुरगो जाल्लो. हांव केन्नाय म्हज्या इश्टांक गरज पडली जाल्यार हांव तांकां आदार दितालो आनी शाळेंत आमची शिक्षकां कितें सांगतात तें आयकून हांव तें समजतालो आनी घरांत आवय बापाय सांगती तेस आनी मागणें करून जियेता. आतां ह्या आमच्या गंभीर परिस्थितीन ह्या कोविडाचो तुमचेर कसलो प्रभाव जाला आनी तुमकां जायत्यो अडचण्यो उप्रासल्या जातल्यो. ह्या अडचण्यांनी तुमी कसो फुडो केलो आनी देवाची आसने तुमी कशी भोगूंक पावली तें तूं आमकां सांगशी मॅडम मोरेना? जेन्ना ही महामारी सुरू जाली सगल्यांचेर आकांत आयलो. एक इस्कॉलाची वडील कशी म्हजेरूय आकांत आयलो कित्याक आमचीं सगलीं भुरगीं गरीब, तांकां घरांत शिकयतलो कोणूच ना. म्हणटच आमी आमच्यो ऑनलायन क्लासीस स्टार्ट केल्यो. असली परिस्थिती आयली. थोड्यांक कनेक्टिविटी ना, थोड्यांक मोबायल ना. म्हणटच आमी टिचऱ्यो सगलीं एक जावन तांच्या घरा वचून तांकां सगलो सहकार दिलो. न्हयच उतरांचो आनी कोन्यांनी पूण गरीब भुरगीं म्हणटच आमी टिचऱ्यांनी तांकां रेशनांचोय आदार दिलो. आमचीं भुरगीं आमचे ताईन खूब शिकलीं. पयले सुवातेर एकामेकाक आदार दिवंक.
व्हडलीं भुरगीं ल्हान भुरग्यांक शिकोवंक लागलीं. आमची एक स्टुडंट जी आतां कॉलेज करतात ती ल्हान ग्रूप कोन्न शिकोवपाक लागलीं. आमच्या टिचऱ्यांनी आपल्या घरांनी थोडें उणें कोन्न आमच्या गरीब भुरग्यांक दिलें. हे पासून आमचीं भुरगीं शिकलीं आनी एकामेकाक आदार करूंक लागलीं. म्हाका दिसता आमी देवाचें बरें काम सदांच वयतातूय करूंक जाय आनी अशेंच आमचें लौकीक आपोणें जिवोंक जाय. तुजो अणभव कितें सतादेव? कोवीड महामारी हाणें आमकां सगल्यांक त्रास दिले, जायतीं संकश्टान आमकां घातलीं. अशें म्हणटात, आमचे जाणटे म्हणटात, ओल्या वांगडा सुक्या वांगडा ओलेंय जळून गेलें. सॉरी, तूं स्टार्ट कर. कोवीड महामारीक हाणें आमकां जायते संकश्टान घातलीं. खरेंच जायते आमच्या भावां भयणांक आनी म्हणून येता सगल्यांक त्रास भोगचे पडले. आमचे जाणटे म्हणटात, सुके वांगडा ओलेंय जळून गेलें. आतां म्हणजे कितें? हे कोवीड महामारीन आमकां जायते संकश्टान घातले. जायते सगळे भाव भयणांक त्रास सोंसचे पडले. आमचे जाणटे म्हणटात, सुके वांगडा ओलेंय जळून गेलें. हे महामारीन कोणाक सोडलें ना. जावं तो गरीब, श्रीमंत, बारीक, मोठो असो वेगळोचार केलो ना. सगल्यांक ताणें संकश्टान घातलीं. थोड्यांची मोगाची, खरेंच थोड्यांक आवय ना जाली, थोड्यांक भुरगीं ना जालीं, थोड्यांचे घोव हे पिडेक बोली जावन मरून गेले. आनी थोडीं हे पिडेंतलीं बरीं जावन आपल्या घोवच्या सांगाताक जेतात. तेन्ना अशें दिसता आमी हें कशें संकश्ट निवारतलें. तेन्ना देवाचे बुजवणेन देवा कडेन मागून हो मागण्यांनी म्हाका दिसता आमकां धीर आदार मेवलो. आनी हे आकांताच्या वेळार आमी आमच्या पेल्या सोबे मोग दाखोवची गरज. तेन्ना आमी जावं फोन करून हो हेरा तरेनी आमी पावोवंक पावल्यांत. पूण जे तरेन आमी आमचे गोरजेवंतांक पावोवंक जाय आसले तशें अडचणेक लागून आमी पावूंक ना. आयज आमी शिक्षक म्हूण वावुरतात. शिक्षणीक मळार हें शिक्षण भुरग्यांक बरे तरेन पावोवचें हें आमकां दिसता. हे वेळार आमकां शिक्षकांक जायते त्याग करचे पडले. हे भुरग्यांक आमी हें शिक्षण कशें पावोवचें. तेन्ना आमची हेडमिस्ट्रेस सिस्टर लिबिया फेर्नांडीस हाणेंय आमकां जायतो तेंको दिलो, जायतो आदार आमकां दिलो. हे भुरग्यांक कशे तरेन आमी हें शिक्षण पावोवचें, शिक्षण बंद करचें न्हय, हें शिक्षण चालू दवरचें. हे भुरग्यांक कितेंय तरी आमी शिक्षण दिवचें. आनी ऑनलायन क्लासीस आमी सुरू केल्यो. तशेंच हेरूय भुरग्यां सगळें पावचें आनी तांकां आमचे मोगान हो शिक्षणीक मोगान दवरचें अशें आमकां दिसलें. बाय एडना, हे महामारीचो प्रभाव तुजेर कसो जालो आनी तुजो अणभव कितें? सिस्टर, एक लौकीक कशें सांगतलें म्हणल्यार म्हज्या जिवितांत हांव चिंत्तालें चालत्यो वस्तू त्यो तांचो म्हाका खोलायेन हे मारामारीच्या वेळार अनुभव येयलो.
उदाहरण भिरांत केन्नाच जिवितांत पळोवंक ना तसली भिरांत आयली. दुसरी घोडी वा दुसरो दीस कितें खबर आडत तें आकांतान रावताली. इतली भिरांत येताली, कितें जायत कांयच खबर नासली. दुयेंत आसली ती कितली भिताली, ती वाचत काय ना वाचत. जी कोवीड पिडेंतल्यान साल्वार जाल्ल्यान ती मरणाच्या तोंडांतल्यान भायर येयल्ल्या भशेन भोगतालें. दुसरें म्हणल्यार एकसुरपण. हें एकसुरपणूय खूब खोलायेन भोगलें. कोणाचो मरता तेन्ना मरणाक पसून मरण एकसुरपणान जालें. तांचे दुखीन पासून तांकां कोणाचो आलाशिरो मेवना जालो आनी इतले खोलायेन एकसुरपण भोगलें. हितूंतल्यान म्हाका कळोन आयलें की भलाकी म्हणल्यार खरी गिरेस्ताय आनी देवाचें खेरीत देणें. तेजो वालोर म्हाका समजलो. आमचे कडेन खूब गिरेस्ताय एकठांयल्ली आसात. मारामारीच्या वेळार ते गिरेस्तायचें मोल कांयच न्हीशें दिसलें. आपल्या घरच्यांक पसून मेळोंक जाय नासलें तेन्ना आसून कितें फायदो. जे थोडें आमी तांकां करूंक जातालें फोनांतल्यान खूब आदार जालो खबर घेवपाक. आनी हे वेळार खूब उपकारी ती जाली खबर फोनांतल्यान तरी घेतली म्हणून. हे म्हजे अनुभव सिस्टर. बाबा गॉडरेज, ह्या महामारीच्या वेळार तुज्या जिवितान एक शिकपी भुरगो कसो कितें प्रभाव जालो आनी तुवें ह्या अडचण्यांक कसो फुडो केलो? ह्या कोवीड दुयेंसान सगल्यांची निराशीपण आनी भिरांत हाडली. जायत्या जाणांचे बावर धंदे बंद जाले. चड करून आमची इस्कॉलांय बंद जालीं आनी ऑनलायन इस्कॉलां सुरू जालीं. हें सगळें आमकां फुडो करूंक आमच्या हेड मिस्ट्रेस सिस्टर लिबिया फेर्नांदीस आनी हेर शिक्षकांनी आमकां जायतो आदार दिलो. ह्या कोवीड पिडेंत हांव देवाचें आसणें अणभवूंक पावलो. गरजेवंतांक कशे तरेन पावोवंक येता तें हांव शिकलो. म्हाका जेन्ना भिरांत येताली तेन्ना हांव मागणें करतालो आनी म्हजी भिरांत पयसायतालो. आयज ह्या कार्यावळींत आमच्या आयकुप्यांक आनी पळोवप्यांक तुमचो संदेश कितें कसो तुमी दिवंक सोदतात मॅडम मोरेना? म्हजो एकूच संदेश, जें देवाचें उतर आमी आयकता तें वेव्हारांत घालूंक जाय. सदांच एक हेडमिस्ट्रेस कशी हांव म्हज्या टिचऱ्यांक सांगता, भुरग्यांक सदांच वयल्या पावंड्यार दवरता. जाता तितलें बरें काम आमच्या घराब्यान, आमच्या वाड्यान, आमच्या शेजाऱ्यांतायन आनी आमच्या भुरग्यांक सदांच करूंक जाय. म्हाका दिसता आमी सदांच जेन्ना आमी वयर चडटात दुसऱ्यांक हात दिवन वयर काडूंक जाय. आतां कितें जालां, आतां थोडी सेल्फिशनेस भितर सरलां. हें सेल्फिशनेस आमी फाटीं दवरून एकामेकाक हात दिवन सगल्यांक वयर काडूंक जाय. आनी अशीं बरीं कामां केलीं जाल्यार आमचेर देवाची भरपूर बेसांवां आसतलीं. सतादेव, तुमचो संदेश आमच्या आयकुप्यांक आनी पळोवप्यांक? दोऱ्यांत सुक्ती आनी बुद्धी आसता. आमचे जिवितांत दूख सूख येता. जेन्ना दूख येता तेन्ना आमी सूख कशें आपणायचें आनी दूख पयसायचें हें आमी चिंतूंक फाव. दुखान रावून आमी आमचो जीव कोबार करचो न्हय. तेन्ना सुखाची चिंतना हाडून हें दूख पयसावचें. जेन्ना सूख येता तेन्ना सुखान जियेचें. दूख आनी सूख एकठांय करून आपल्या फामिलींत सूख आपणावचें आनी हेरूय भावणांक, शेजाऱ्यांक, सोयऱ्यांक तांचें सगळें हें सूख वाडचें. अशें म्हणटात न्हय, एकवटान मागणें करतात थंय सदांच मोग आनी एकवटाय वाडटा. आयज म्हजे लागीं तुमचे लागीं एकूच विनोटी, आयज तुमचे लागीं एकूच मागणी.
एकठांय मागणें करात तेन्ना देव तुमचेर भरपूर बेसांवां घालतलो आनी ह्या बेसांवांतल्यान तुमकां जायते भरपूर देणी फावो जातली आनी हातूंतल्यान आमी सदांच खुशाल जियेतली अशी आमची आशा. एडना तुजो संदेश कितें? सो आमकां साल्वार करतली हांव स्वत मानता एकूच पदवी ती देवाची आनी देवाच्या उतरांतल्यान आमकां घटाय मेवता आनी हेच देवाच्या उतराक आमी थीर रावन ते आमच्या जिवितान पाडचें आनी निराशीपणां जेन्ना येतात ती पयस जाल्यार सगळी देवाची बरेपणाचेर नियाळ करचो, मागण्यांक वेल दिवचो आनी मागण्यांतल्यान मिसाच्या बलिदानांतल्यान आनी देवाच्या उतरांतल्यान जिवीत व्हरचें. बाबा गॉड्रेज तुजो संदेश कितें आमच्या पळोवप्यांक आनी आयकुप्यांक? म्हजो संदेश व्हडल्यांक आनी धाकल्यांकूय आमी जाता तितलो एकामेकाचो मोग करुया, एकामेकाक आदार दिवया. ह्या कोवीड परिस्थितीन जाता तितलो एकामेकाक कशे तरेन पावचें तें आमी शिकुया. आमी मागणें करुया आनी देवाक आमचे मदें दवरुया. मॅडम मोरेना, सतादेव, बाय एडना आनी बाब गॉड्रेज, तुमी हांगा आमचे मदें येवन तुमचो मोलादीक अणभव वांटलो. आयज खेरीतपणी आमच्या गोंयच्या 2 प्रांतीक लौकीक सेवा केंद्राच्या नांवान हांव तुमचे उपकार आठयतां. तुमची सेवा तुमी तुमच्या शाळेंत, तुमच्या कुटुंबांत आनी समाजांत दितात देखून आनी तेच परी तुमच्या वावराच्या जाग्यार. आनी हें करून तुमी न्हूच फकत तुमचे लौकीक आपुणें जियेतात पूण तुमी जेजूक परगडटात आनी हीच की आमकां व्हडे खुशालकायेची खबर. आनी हीच खबर वांटूंक आयज हे कार्यावळींत आमी सगळ्यांनी वांटो घेतलो. तुमचे सगळ्यांचे आभार मानता आनी मोगाळ आयकुप्यांक तुमचे आमी खेरीतपणी उपकार आठयता. तुमचो वेळ दिवन तुमी आमचे हे कार्यावळींत भाग घेतलो देखून. देव बरें करूं. Let us prepare ourselves to worship Jesus in the most holy Eucharist. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाळ इश्टानो, आयज आमी आमच्या 2 प्रांतांत लौकिकां खातीर भेटयल्ल्या सातोळ्याच्या 4थ्या दिसाक आसा आनी आयज आमचो विशय शिक्षणांतल्यान भुरग्यांचो फुडार घडोवंक वावरूंक आमचेशी तूं राव जेजू. तर आयज एके खेरीत भाशेन आमचे मागणे आनी हो आयचो दीस आमी आमचे शिक्षक, आवय बापूय आनी शाळेंत शिकयतल्या भुरग्यां पासत भेटयल्लो आसा. आतां ह्या वेळार मागण्यांचें वातावरण घडून हो पवित्र मागण्यांचो वेळ आमी पवित्र संस्कारांत आसलेल्या जेजू सांगाता मोगान सारुया. जेजूक आमचे मदें येवकार दिवन गायन करुया. जेजू जेजू मनांत काळजान आर 13. जेजू जेजू मोरान काळजान, जेजू जेजू मोनान काळजान, जेजू जेजू आधार वोंटार, जेजू जेजू आधार वोंटार, जेजू आधार वोंटार, जेजू आधार वोंटार, जेजू जेजू राती दिसा, जेजू जेजू
सगळ्या वेळार जेजू सगळ्या वेळार जेजू सगळ्या वेळार जेजू जेजू मोरान घालता जेजू जेजू मोरान घालता जेजू जेजू आधार मोठार जेजू जेजू आधार मोठार जेजू आधार मोठार जेजू आधार मोठार जेजू जेजू राती दिसा जेजू जेजू राती दिसा जेजू जेजू सगळ्या वेळार जेजू जेजू सगळ्या वेळार जेजू सगळ्या वेळार जेजू सगळ्या वेळार जेजू सगळ्या मोगान आनी सगळ्या अपुरबायेन आमचे मोदें परम संस्कारांत आसलेल्या जेजूक आमी नमस्कार करुया. भोव मोगाळा जेजू, आमी तुका नमस्कार करता आनी तुका दिनवासता. जेजू, तूं आमचो सोमी, तूंच आमचो गुरू. सगळी जाणवाय तुजे तावन व्हांवता. ह्या शुभ वेळार आमी तुजे आदीन करता. शिक्षणीक मळार केल्लो सगळ्या आमच्या लौकीक भाव भयणांचो वावर, सगळ्या आमच्या शाळेच्या शिक्षकांक, शिकपी भुरग्यांक आनी तांच्या आवय बापायंक तुजे आदीन आमी करता. तुज्या पवित्र आत्म्यान तूं आमकां बळवंत करताय. देखूनच तुज्या आसण्यांक दिसान दीस आमी ओतरेकता. आमचे जिणेचे दर एक घडयेक तूं आमकां तुज्या मोगान बाळगून दवर. आमकां जायतीं बरेपणां फावो करताय. देखून ह्या वेळार आमचें दिनवाशी काळीज आमी तुका उबारता आनी तुजे उपकार आमी आठयता. दर एका दिनवासणेच्या मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब गावून जातलो. तुझ्या मोगा गायोन करता, गायोन करता. तुज्या मोगान आमी वाडूंक ओत्मीक फुडारी आमकां फावो करताय. देखून बाप्पा तुका अर्घ दिता, अर्घ दिता. तुझ्या मोगा गायोन करता, गायोन करता. बाप्पा तुका अर्घ दिता, अर्घ दिता.
तुज्या मोगाक गायन करतां, गायन करतां. शिक्षण घेवंक आनी दिवंक आमची मनां उजवाडायताय देखून बाबा तुका आर्गां दितां, आर्गां दितां. तुज्या मोगाक गायन करतां, गायन करतां. अवघड आनी आव्हानीक परिस्थितींनी आमकां पवित्र आत्म्याचें बळ फावो करताय देखून बाबा तुका आर्गां दितां, आर्गां दितां. तुज्या मोगाक गायन करतां, गायन करतां. आमच्या मोगाळ आनी शिस्तिवंत शाळेच्या वडिलां, शिक्षकां आनी शाळेंत वावुरतेल्या दर एकल्या पासत बाबा तुका आर्गां दितां, आर्गां दितां. तुज्या मोगाक गायन करतां, गायन करतां. आमच्या सांगाता जियेतेल्या आनी शिंकतोल्या दर एका भुरग्या पासत बाबा तुका आर्गां दितां, आर्गां दितां. तुज्या मोगाक गायन करतां, गायन करतां. शिक्षणा बरोबर आमचो भावार्थ वाडोवन आनी आमी बरीं तीं मुल्यां शिकूंक आदार दितोल्या पासत बाबा तुका आर्गां दितां, आर्गां दितां. तुज्या मोगाक गायन करतां, गायन करतां. दिनवासनीच्याच मनान ह्या वेळार आमचे ताळे एक करून देवाक दिनवासुया गायन करून जिव्या देवाक वाकणटा. व्हडत्या देवाक वाखाणुया, मोगाळ बापा दिनवासुया. मातकी भुरग्याक सोडून काडली, जिसू सोबे जिवी केली. जिव्या देवाक वाखाणटा, सगळ्या खालसांक दिन वाजता. जिव्या देवाक वाखाणटा, सगळ्या खालसांक दिन वाजता. ह्या शुभ वेळार देवाचें उतर आयकूंक आमी तयार जावया. मातेवाचें शिव वर्तमान 22:05 वळी 13 ते 16. तुमी प्रितुमेचें मीठ, पूण मिठाची कारसाण बिगडली जाल्यार ती ताका कशे भाशेन परतून दिवंक जायत? तें फकत भायर उडोवचें आनी पांयां तोळा मोस्तिवचें आनी कित्याकूच उपकारो ना. तुमी संवसाराचो उजवाड. दोंगराच्या माथ्यार बांदलोलें शार लिपोवन उरोना. पायली पोंदां दापून दवरूंक कोणूच पोंटी लायना.
घरांत आसत्या सगल्यांक तिचो उजवाड ओडूंक तिका एक पेडार दवरतात. त्याच पोरी तुमच्यो बऱ्यो कोरण्यो पळोवन स्वर्गार आसत्या तुमच्या बापाक मनशांनी वाखाणचे खातीर तुमचो उजवाड तांचे मुखार पोळचोळून दी. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक जबाब दिवन गायन करुया जेजू भाशेन. जेजू भाशेन अशें हांवें उलयतना वावुरतना जेजू भाशेन अशें म्हणा हीच म्हजी प्रार्थना. जेजू भाशेन जावचें हांवें दिसान दिसा किरा किरा कांतिवन मुर्ताची म्हज्या मनाची तातना. जेजू भाशेन अशें हांवें उलयतना वावुरतना जेजू भाशेन अशें म्हणा हीच म्हजी प्रार्थना. आयकल्ल्या देवाच्या उतराचेर आमी नियाळ करुया. शिक्षणा वरवीं आमचें जिवीत प्रकाश भरीत जाता आनी स्वादिश्ट जाता. आनी हें करूंक देवाचें उतर आमकां जण एकल्याक एक आदार जाता. शिक्षण दितना आनी शिक्षण घेतना आमचें मोदें आनी आमच्या सांगाता जेजू आसप ताचें आसणें हें चड गरजेचें. जेजू आमच्या सांगाता आसल्यारूच आमचें शिक्षण फायद्याचें जाता. आमची मनां उजवाडावंक तो आमकां आपल्या पवित्र आत्म्यान भरता आनी आमचीं काळजां जागोवंक आपल्याच मोगान तो आमकां भरता. जेजू वेणें आमी उत्सुक्त आनी नेणार, पूण जेजू सांगाता आमच्यान जायतें बरें करूंक जाता. हें तें जेजूच्या आसण्याचें बळ आमच्या जिवितान. वय जेजू, तूंच म्हाका जाय. शिक्षणांतल्यान भुरग्यांचो फुडार घडोवंक वावरूंक आमचेशीं तूं राव जेजू. शिक्षणांतल्यान तुज्या उजवाडाचे फोलेर आमी जावं. आमचें तशेंच दुसऱ्यांचें जिवीत मिठा पोरी स्वादिश्ट करूंक तुजे भाशेन आमी जावंक आमचेशीं राव जेजू. मागणें. जेजू, तूंच आमकां जाय. तुजेच भाशेन आमी जावंक आमचेशीं तूं राव जेजू. ह्या आमच्या काळजाचे ओंत्रेक ह्या वेळार विस्वासान केल्ल्या आमच्या मागण्या वरवीं बाबाक उबारुया. दर एका मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब गावून जातलो. तुजेशी येता जेजू, आमच्या
आमचेशी तूं राव जेजू तूं एकलोच आमचो विस्वास तूं आमचो विस्वास जेजू तूं शिक्षका मोटले व्हडलो शिक्षक तुजें मन आमकां दी तुज्या काळजा सारकें आमचें काळीज कोर अशें आमी शिक्षणीक मोलार आमचो फावो तो तेंको दिवन आमचो लौकीक कार्याचो वावर आमी ओदीक आनी ओदीक फुडें व्हरूंक पवित्र आत्म्याचो उजवाड आमकां फावो कोर जबाब तुजेशी येता जेजू आमचेशी तूं राव जेजू तूं एकलोच आमचो विस्वास तूं आमचो विस्वास जेजू मोगाला शाळेन शिकतेली आमची भुरगीं आपलें जिवीत आनी फुडार बरो जावंक आवडेतात दिसान दीस आमची शिक्षकां आनी आवय बापूय आमचे पासत वावुरतना तांच्या सांगाती रावन तांचो धीर आनी आदार जावंक तांचें जिवीत उजवाडीत आनी स्वादिश्ट करूंक ती वावुरतना तूंच तांचेशी राव जेजू जबाब तुजेशी येता जेजू आमचेशी तूं राव जेजू तूं एकलोच आमचो विस्वास तूं आमचो विस्वास सोम्या जेजू आमच्या शाळेनी आनी शाळेच्या खात्यांनी वावुरतेलीं भावा भयणां जायत्या आगोडायेक फुडो कोत्तात सगळे कायदे पाळतना जायते पाव तांकां जायते सॅक्रिफीस करूंक पडटात असल्या वेळार दिटायेन आनी मोगान वावरूंक तूंच तांचे बोल जा जेजू जबाब तुजेशी येता जेजू आमचेशी तूं राव जेजू तूं एकलोच आमचो विस्वास तूं आमचो विस्वास कोविड-19 हे गंभीर पिडेचे परिस्थितीन आमी आसतना शिक्षण घेवंक सोंपेपण मेळोवंक सगळ्या आमच्या भुरग्यांच्या हातांत सगळ्या वेळार मोबायल आसात थोडी तांचो जायतो बरो फायदो काडटात जाल्यार थोडी तांचो दुरुपयोग करतात असल्या वेळार मोगला जेजू तूंच तांणी तुमचे आसने अणभवून आपल्या आवय बापाय तशेंच शिक्षकाचे शिकवणेन तुका मानता तशें ताणें आपलें जिवीत जिवंक तांचेशी रावून तुज्या मोगान तांकां बाळगून दवर जेजू जबाब तुजेशी येता जेजू आमचेशी तूं राव जेजू तूं एकलोच आमचो विस्वास तूं आमचो विस्वास ह्या वेळार ओगेपणान तुमच्यो खासगी गरजो आनी मागणी जेजूशी घालुया जबाब तुजेशी येता जेजू आमचेशी तूं राव जेजू तूं एकलोच आमचो विस्वास तूं आमचो विस्वास आतां सगळीं आमची मागणी एक करून जेजून शिकयल्ल्या मागण्यांतल्यान बापाक आमची मागणी उबारुया आमचे बापा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणी पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन
बाप्पा मोगाळा शिक्षणीक मळार वावुरतना प्रितुमेचें मीठ आनी उजवाड आमी जावं तूं आमकां आपयताय. आमचे जिणेचे चालीन आनी आमच्या वावरान आमचें कार्य आनी आमचो हेतू जेजूच्या मोगाळ आसण्यान उदीक यशवंत आनी फळवंत करूंक सगळ्या शिक्षकांक आवय बापायंक आनी शिकपी भुरग्यांक आनी तरणाट्यांक पवित्र आत्म्यांची भरती फावो जावंक अशें शिक्षणांतल्यान भुरग्यांचो फुडार घडोवंक वावरूंक जेजूचें आसणें आमी दिसान दीस सोदूंक आनी मोगान देवाचें राज विस्तारूंक दर एक लौकीक भाव भयण वावरूंक पवित्र आत्म्यांचो उजवाड आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. शेवटाक जेजूचो आशिर्वाद घेवंक तयार जावन गायन करुया संस्काराक इतल्या व्हडत्या. संसाराक इतल्या व्हडत्या साश्टांगेन मान करता सोडून दिवन आदल्यो रिती सेवादोर नवो दवरता सैमाचे विशय आमचे घुस्पटात गुटा मुखार तिरवाडो आमचो भावार सोय व्हडते विशय दिनार प्रितीच्या बापाक आमच्या जय दिवन पुताक ताच्या मुरगोटून कर्जां तोडा वंदुया वकाडुया उपसोल्या ताचे मोदलो मोगाच्या पवित्र आत्म्यान संसर्ग घालतेपणान मान दिवया सासना सासना